प्रितीच्या भयणा बाबांनो, परम संस्काराच्या बोडान एकचार बांदपी गवळी आमी हो ब्रीद आमच्या ऑर्डिनेशनाच्या दिसा घेवन 9 जाण आमी यादनीक जाल्ले. तांतल्या एकल्याक फादर बॉलमॅक्साक मंगळारा दिसा देवान आपोवन व्हेलो, कारण सोमयाक ताची गरज. आयज जरी तर हांव बॉलमॅक्सा विशीं उलयत जाल्यार हो एक थेंबो जातलो व्हडल्या दर्यान, एका समदिरांत. कारण ताची श्रद्धांजली दिताना जायत्यांनी ताचे बाबतीन वर्णन केल्लें आसा, जायत्यांनी ताची खबर सांगलेली आसा, जायत्यांनी ताका कोण भाशेन एक यादनीक कसो मानून घेतलो हाचें आमकां जायतें मेळटा. आनी हाका लागून हांव म्हणटलो आसलो, एक यादनीक कसो भावार्थी आनी समाजांत आपलें आपोवणें सोमयाक जाय तशें तो वावुरलो. जेरमायस प्रवाद्याक जसो देवान आपयलो तसोच आमच्या बाबा बॉलमॅक्साक, कारण सोमयाक ताची गरज. आयज हांव 3 वस्तूंचेर लक्ष घालतलो आसलो. पयलें, मोग. यादनीक जायत्या तरांनी बिजी तो, पूण तरी आसतना मोग देवाताय, मोग कुटुंबाताय आनी मोग आपले फिरगोजेक दाखोवंक केन्नाच विसरलो. कांय वर्सां फाटीं आमी जाणान ताची ओपन हार्ट सर्जरी जाली आनी बेंगलोर ही सर्जरी करून येतोच आमकां कंपॅनियनाक हांसून म्हणूं लागलो, हांवें म्हजें काळीज पळयलें म्हूण. कारण ताची सर्जरी जाताना लायव्ह आसली आनी तो शुद्धीर आसलो. हांवें म्हजें काळीज पळयलां म्हणूं लागलो. खरें बॉलमॅक्स, तुवें तुजें काळीज पळयल्लें, पूण आमी सगळ्यांनी बॉलमॅक्साच्या बऱ्या कोरण्या वरवीं ताचें काळीज पळयलां. कारण इतलो मोगाळ आपल्या पॅरिशनरांताय रागान म्हणटा तो वो झगडून कोणाचेंच तो वागूंक ना. आपणाशीन येतेल्यांक मोगान घेवप आनी मोगान तांकां लेखून परत धाडप, हो ताचो स्वभाव. प्रिच्या भयणा भावांनो, दुसरें हांव ताचेर नियाडतलो आसलो, हुशार, जाणार. हें तुमी आतां जायतें आयकलां. आनी तो इतलो हुशार देखून ताचेशीन डिग्री PhD इन बॉटनी, त्या भायर कितले पुरस्कार आनी आदी हाचें हांवें तुमकां सांगूंक नाका. पूण ही जाणवाय आपणाक न्हय. द एक्शन दॅट ही यूज्ड ऑलवेज अशें करतालो तो. अरे मातशें कितें सांग रे, तोकलेर मारतालो, आयक म्हणटालो, मोतीन घे, इल्लें घे. इल्ली इल्ली जाणवाय, आपणेन शिकलोली नॉलेज दुसऱ्यांक दिवंक फाटीं सरलो. हांव गालजीबाग आसलो तेन्ना एक 8वेच तरेचो माड थंय म्हाका दिश्टी पडलो. आनी ह्या माडाक जायते खांदे येवपाक लागले, ल्हान ल्हान. हांवूय अजाप जालो, माडाक आनी खांदे येतात म्हूण. हांवें रोखडोच बॉलमॅक्साक फोन मारलो आनी सांगलें, अशें अशें माड आसा, म्हाका म्हणून फोटो काड आनी धाड. दुसऱ्या दिसा आपले टिमींग घेवन गालजीबाग हाजीर जालो. तो माड आजून गालजीबाग आसा, कारण ताणें सांगलां तो माड कातरी नाकांदा भुरग्यांक शिकोवंक उपकारतलो. हें ताची वागणूक, की जाणवाय आपणाकूच न्हय पूण दुसऱ्यांक ताणें दिवची. आनी तिसरो गूण ताचो हांव नियाळटलो आसलो, बॉलमॅक्स काळजीदार. कसल्या संकश्टाक तो भियेलो ना आनी कोणाचेरूच निशेध मारूंक तो फाटीं सरलो ना. हें ताचें काळजीदारपण समाजान एक खरें नागरीक कशें जिवंक आयज आमकां ताचें मरण शिकयता. प्रितीच्या भयणा भावांनो, जायते फावटी आमी बॉलमॅक्साक
शर्मावांक टोक दिवंक आपयल्यार आमी म्हणटाले आरे वेळार येतलो मरे म्हूण हो हुस्को आसता, पावतलो मरे तो टायमार हो हुस्को आसतालो. आनी खरें म्हणल्यार तुमी जाणात जायते फावटी वेळ केला ताणें. खरेंच ताका वेळ जातालो येवपाक, पूण हांव खात्रेन सांगूंक सोदतां सर्गीच्या दारार वेळार पावलो तो, ताका वेळ जावंक ना. कारण जी उतरां तो हॉस्पिटलान आपूण बेसुद्द जावचे पयलीं उद्गारलो आनी हाका ताची भयण गोवाय आसा, ताणें अशें म्हटलें, मरूंक हांव भियेना, जेजू म्हजी काकूळट कर. आय एम नॉट अफ्रेड टू डाय, जीजस हॅव मर्सी ऑन मी. आनी ह्या उतरांनी तो शुद्धी भायर पडलो. प्रितीच्या भयणा भावांनो, जो काकूतसार देव ताणें आमची सगळ्यांची काकूत केल्या आनी ताची परब, पास्कांची परब आनी पास्कांचो काळ आमी आतांच सोंपयला. होच जेजू ताका सर्गीची दारां वेळार उगडटलो हातूंत दुबावच ना. पूण मनीस जाल्ल्यान आमी ताचे पासत मागोवंक गरज आसा. प्रिच्या भयणा भावांनो, आयज हें मरण बॉलमॅक्साक अजाप न्हय, हें खरेंच अजाप न्हय, कारण ताणें जायतीं मरणां पळयल्यां आनी जें मरण पयलां ताका ताणें जीव दिवंक वावुरला. ताणें झाडां पेडांचें मरण पयलें आनी हाकाच लागून बॉटनी प्रोफेसर जावन ह्या झाडां पेडांक राखूंक आनी तांकां जीव दिवंक तो वावुरलो. ताणें शेताचें मरण पयलें आनी हाकाच लागून आपल्या तरणाट्यांक आनी दुसऱ्यांक घेवन शेतां रोवन ह्या शेतांक जीव दिवंक तो वावुरलो. ताणें ओनितीन मोरतल्यांचें मरण पळयलें आनी हाकाच लागून नितीन झुजून तांकां नितीचें जिवीत दिवंक तो वावुरलो. जायत्याने आमी फेसबुकार, इंस्टाग्रामाचेर जायते मॅसेजीस आनी जायती ताची गजाल सांगल्या, पुरो ना. बॉलमॅक्सा भाशेन तूं आनी हांव जिवीत दिवंक राजी आसात.